फेस्त नोवेना खातीर वास्कोच्यान वेलंकणी वचपाक पयली ट्रेन भायर सरली. थळाव्या आमदारान पाचो बावटो दाखोवन भाविकांक निरोप दिलो. अंदु आनीकय ट्रेनी सोडच्यो, तशेंच सप्तकांतल्यान दोन खेपे तरी वेलंकणी वचपाची तरतूद करची भाविकांनी मागला. नोवेना आनी फेस्ता खातीर वेलंकणी वता आनी एक बरो दीस आज ती वता फेस्ता खातीर. बरी उमेदीन आसा आमी सगळ्यांक मेळून आयले आनी जरी आमकां टायम शॉर्ट मेळ्ळो तरी पूण आमी ट्रेन तर घालीच आसली. पूण 18 बोगी आशिल्ल्यो त्यो आज 21 बोगी आमी केल्यो. म्हणजे 5 स्लिपर आशिल्ल्यो 5 एडिशनल दिल्यो. अशें करून आमी जाता तितलो तांकां बरें म्हणजे तांकां साधन सुविधा बऱ्यो दिवपाचें आनी बरे भशेन ती वचून येवपा सारकें आमी केलें. ट्रेन टायमींग 9 केल्ली ती रातची केली येवपाची. सो अशें खुबशें आमी केलें पूण आमचे कडेन खूब शॉर्ट टायम आशिल्लो. पूण आमी तांकांय शिकून दिलां आनी आमी आमच्या परीन नेक्स्ट जेन्ना ही हें येतले म्हणजे दुसऱ्या वर्सा तेन्ना एडिशनल ट्रेन्स घालून म्हणजे एक 10 दिसाच्या गॅपार एक दीस हॉल्ट जाता अशी पळोवन म्हणजे तांकां सगळ्यांत बरें कशें थंय देवाचें दर्शन जाता अशें पळोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. मेमोरेंडम दिला हय आमी एक्स्ट्रा ट्रेन म्हणजे एक ट्रेन पयली आशिल्ली वेलंकणीक सोमारा वताली सो ती पावनाशिल्ली. सो आमी एक एडिशनल ट्रेन विकाक एक आसची म्हणून आमी मागल्या. आनी दुसरें म्हणल्यार वास्को टू मड्रास म्हणजे चेन्नय पयली ट्रेन चालू आशिल्ली ती बंद आसा ती बी परती एक्टिवेट करची म्हणून आमी एक मागणी केल्या. राजू बाबा खंय तरी एक लास्ट ट्रेन जी आसा ती खंय तरी लेट भायर सरची आफ्टर द हें मीस म्हणून मेमोरेंडम दिल्लें ताजेर बी कितें जाल्लें आसा. म्हणजे पयलीं कशें जालें की पयलीं आमी 3 दिसाच्यो ट्रेन सांगतकूच त्यो सगळ्यो एप्रूव जाल्यो पूण मागीर खंयच्या तरी तुमीच प्रेसान नजरेक हाडून दितकूच आमी इमिडियटली DRM बरयलें आनी DRM ती डेट टायमींग पसून चेंज करून सकाळीं 9 आशिल्लो तो रातचो 9 केलो. वयता फाटल्या खूब टायमान आमकां वचपाक मेळना आनी हे पाटात पळय जायतो लोक आमी वचपाक आसले आनी फाटल्या सांगले आयकल्ले TVचेर आमकां आमच्या सरान अनावंस केलें म्हणजे आपूण एक ट्रेन घालता आनी सरान ती ट्रेन घातली ताका आमकां खूब बरें पडलें. आमी सराक देव बरें करूं म्हणटा आनी हेच तेणें आमकां लागून आनीकूय ट्रेन घालची आमचो आनी खूब लोक येवचो आसा. वी ऑल द गोवन्स एंड एज वेल एज नॉन कॅथलिक सगळे एकदम हॅप्पी आसा बिकॉज हे 3 दीस जे त्रास नव्या दिसांनी पळय त्रास जाताले बिकॉज ट्रेन स्टार्ट जावन आमचे ते सगळे प्रॉब्लम सॉर्ट आवट जाला. बिसायड्स दॅट आनी विदीन 2-3 मंथ्स आमी मागला रिप्रेजेंटेशन दिल्लें आसा टू द स्टेशन ऑथॉरिटी दॅट आमकां जे विकान एकूच जी ट्रेन आसता ती विकान 2 करची म्हणून. इट इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज जे वयता त्याच दिसा तांकां परतून येवचें पडटा. सो जरी तरी ट्रेन आनी एक जाली विकान 2 जाले जाल्यार लोकांक सगळ्यांत 1-2 दीस रावन परतून येवपाक एक सोय मेळटलो. सो वी थँक MLA दाजीबाब बिकॉज ही हॅज टेकन द इनिशिएटिव्ह एंड ऑल आर कॅथलिक ब्रदर्स एंड सिस्टर्स वील कम फॉरवर्ड फॉर दीस स्पेशल कॉज. चड खुशाल आयज आनी चड करून आयज आमचे MLA दाजी साळकाराक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हो तेणें इनिशिएटीव घेयलो म्हूण आयज हें सगळें जावपाक पावलें आनी जो कोण आयज वेलंकणी वचपाक माडयेक नोवेनाक आनी फेस्ताक भायर सरला तो बरे भाशेन पावूं आनी बरे भाशेन पोत्तून येवं.